तुमकां खबर आसा न्ही आयचो दीस घटक राज्य आमकां गोंयान मेळिल्ले आसा तेका लागून हांव गोंयकारांक सगळ्यांक उर्मित परबी दिता। पूण ह्या घटक राज्याचे आमचे घट्टन करपाक खुबशे मिनिस्टर थोडे लागलेले आसा आनी आमच्या गोंयांक नाका जाल्ले वावर करतात आनी आमच्या गोंयाचे नांव स्पॉयल करतात आनी नांवाक बदनाम करून आमकां गोंयकारांक बी बदनाम करतात। तुमकां खबर आहा फाटल्या दिसांनी जेन्ना हेजे घाटाचे मर्डर जाल्ले तेन्ना आमकां ड्रग्साचे हे लागलेले आनी नांव बदनाम जाले। आता तुमकां खबर आसा पुण्याक एक्सिडेंट जाला अग्रवालाच्या नांवान तो भानगडी कितें कितें करता ते आमच्या गोंयच्या मिनिस्टराच्या नांवान तेका टच केल्ले आसा। बाणस्तारी ज्या रितीने एक्सिडेंट जालो तसोच पुणा अग्रवालाचो नातवान एक्सिडेंट केलो आनी 3 पिढी त्यांची भितर आसा आता नातू चेडो आनी बापूय अशी 3 जाण भितर आसा आनी हेका लागून थंयसर एक शिवसेनाचो एक मनीस म्हणजे त्यांचो कार्यकर्तो आसा तेणे आमच्या गोंया बद्दल मिनिस्टरा बद्दल थंय तो उलयलो आनी तेणे सांगले की मिनी इंडिया म्हणून गोंयान करता आनी जे सुपारी घेवन लोकांचो मर्डर बी करता असल्या लोकां वांगडा त्यांचो संबंध आसा ते अग्रवालांचो आनी तेका लागून आपल्याक मारपाक गेल्ले आनी आमचो दक्षिण गोंयचो म्हणजे साऊथ गोवाचो आमचो आमदार आनी तो मिनिस्टर आसा आनी तेजे खरें म्हणलें जाल्यार कर्नाटकाक सुद्धा ज्या दाबोली एअरपोर्टाचेर स्मगलिंग जाता म्हणून बोवाळ घातलेलो कॅप्टनान त्या हेतून त्या जांकां पळय कर्नाटकाच्या लोकांनी बी दवरलेल्या आनी तेंचे अरेस्ट केल्या उपरांत तेंच्यांनी थंय सरळ एफिडेविट दिल्या की हो मिनिस्टर इनोल आसा तेज्या ऑफिसांतले हे स्टाफ इनोल आसा। पूण आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टर होम खातें तेजे कडेन आसा पुलीस खातें तेजे कडेन आसा पण तरी सुद्धा आमच्या चीफ मिनिस्टराक तेज्या बद्दल कांयच म्हायती मेळना। रिपोर्टरांक मेळटा लोकांक कळटा लोक आमच्या नांवान बोवाळ मारता गोंयचें नांव पिड्याता पण सीएमाच्या कानाक जू तक नहीं रेंगती म्हणटा पळय तसले आमच्या चीफ मिनिस्टर जावं जाय। हांव सांगूंक सोदता असल्या मिनिस्टराक तुका देवय म्हणून 50 फावटी तरी सांगले। आता येदो व्हडलो तेजेर आरोप आसा की तो गँग म्हणजे जे लोक खून करतात सुपारी बी असल्या लोकां वांगडा तेजो संबंध आसा। अग्रवालाच्या कुटुंबा वांगडा मिनी इंडिया करून आमच्या बोगमाळ तेका विरोध केलो कावेरी तेका विरोध केलो। आता त्याने पेडणेकरांक लोकांक मोपाच्या एअरपोर्टा फुडल्यान थंय जागो घेतला तेणे आनी कोमरुदात लँड तो काबार करून भायल्या लोकांक दिवन आमचे गोंय काबार करतलो। हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन अजून वेळीच चौकशी जावनी आनी ह्या मिनिस्टराक तूं देवय फाल्यां तो म्हणून मी तो नवेच म्हणून झेत मारतलो तेन्ना सगळ्या लोकांक जेन्ना कळटा की तुकाय कळपाक जाय आनी हे मॅटर सिरियस आसा तेजे अशा लोकां वांगडा संबंध आसा जे नाका आमकां गोंयान आमचे धाकटुले गोंय घटक राज आमचो जाल्लो आसा इतले बरे आमकां पदवी मेळिल्ली आसा इतले बरे खाता असल्या पनवती मिनिस्टरांक दवरून तूं करूंक तरी कितें सोदता। हांव चीफ मिनिस्टर वेचूंक सोदता असल्या पनवतीक तूं दवरून कितें करूंक सोदता स्मगलिंग तेजे कोमरुदात लँड खावपाक तो भानगडी करपाक तो सगळ्या भानगडीक तो आसतना तूं दवरता कित्याक। मॅडम तुम्ही इतले हे म्हणता माविन गुदिनाचे तुमच्याकडे किती आसा पुरावे की तुम्ही डायरेक्ट एलिगेशन करता। आयक हांवें नांव खंय घेतला ते तूं म्हाका पयलीं सांग। आयक ऑलरेडी रिपोर्टरान सुद्धा सांगला की एक दक्षिण गोंयचो मिनिस्टर जेन्ना एफिडेविट आमच्याकडे आसा आमच्याकडे कॅप्टनाकडे एफिडेविट आसा आनी तितून सरळ त्या मनशाचें नांव घेतलेलें आसा सरळ ताका सांग फुडली कारवाई म्हजी कर म्हणून हांव एफिडेविट ती दाखयता। स्मगलिंगाच्या नांवान बेळगांव एफिडेविट दिल्ली आसा की हो आनी ही तेजे ऑफिसाचे स्टाफ तेतून इनॉल आसा। आता हे अग्रवालाचे हितून हाडा न्हू त्या हेका शिवसेनाच्या मनशाक तेणे उलयला न्हू हाडा न्हू तेका म्हाका विचारच्या परस तेका हाडून विचारा न्हू हे आमच्या सीएमान करपाक नाका। बरें